रेगना आता ते सेक्शन 163 लायलेले ताका लागून तुमी ओल्ड गोवा येयले पूण मागीर आमी पयलें कितें पणजेन रॅली जाली आनी मागीर ते 5च्या वयर लोक एकठांय जाले आनी थिंगा उल्लंघनां जाली पूण कोणाक कांय करूंक ना तुमी कळ्ळें कितें पळय तेजें सांगचें म्हटल्यार न्हू हो जो सरकार आहा पळय हो सारकोच जे आमी हांगा माकोड दवरलेले पळय बेरो कुट्टो आनी मोनो म्हणटा पळय हो फक्त सरकार न्हू हो हे जे दवरलेले पळय पुतळे ते फक्त आमच्या खातीर म्हणजे आमकां अशें दिसून येता की हो सरकार आहा हो फक्त जे बारीक लोकांक समाजाच्या लोकांकूच हो सारको खावपाक उठलेलो आसा आनी हो हे आमच्या चिमोलकारांच्या प्रोटेस्टा खातीरूच तेणी हे सेक्शन लायलेलें आसा एक म्हणणी आसा जेन्ना गोंयकार उठ्ठा तेन्ना इंची फुट्टा म्हणटा पळय जशें आतां चिमोलकार उठला म्हणून इंची फुटली म्हणून इंच्यानी हे सेक्शन लायले आनी हे सेक्शन फक्त ओन्ली आमच्या चिमोलकारांच्याच खातीर लायला हे तेंच्या खातीर न्हू हे कायदे करता फक्त बारीक लोकां खातीर आपल्या खातीर करना हे कायदे तिणी कितेंय केल्यार चलता तिणी कोणाचो कितेंय केल्यार न्हू तिंका माफी आसा आमकां बारीक लोकांक माफी ना हांगासर तो तुमी म्हणटा कितें हें पळय हें सरकार आहा ते चिमोलकारांक दिलें आनी खास करून चिमोलच्या बायलांक दिलें बिलेत ते ताका लागून हें 163 लायलें हय बिलेत न्हू ते बिले म्हणून तेंच्यांनी इनकेस जर तिंका लावपाचेंच आसलें न्हू सेक्शन तिंका जर इतली कापस्तात आसली न्हू सकाळीं कित्याक सांगोंक ना तिणी इतल्या रातच्या दारीन तिणी कित्याक मेसेज घातली ना कितें हो सरकार आहा पळय तो रातचोच जाता न्हू सगळें कितें जाता तें रातच्यान जाता फोटींग सरकार हो चोर सरकार म्हणून ते रातच्या रातीन करता चोर कशे रातचेच चोरूंक भोंवता तशें हेवूय चोरूच हे त्या खातीर रातचेच करता सगळें कितें चोरूंक शकता पळय तेंकडे सकाळीची कापस्ताच ना आनी एक हांवें एक बायट पळयली तो हेची जो आमचो ट्युरिजम रोहन कावंटे हय रोहन कावंटेची तो म्हणटा न्हू जे आमचे लोक आसा ते फक्त सरकारी म्हणजे कितें प्रोजेक्ट येता गव्हर्मेंटाचे तिंकाच अपोज करता म्हणटात आतां तो कॉन्वल लेक सगळ्यांक खबरूच आसतली सांता क्रूज आमच्याच कॉन्स्टिट्युएन्सीन येता ती आतां थंयसर त्या लेकीर आतां ती प्रायवेट येता जाल्यार थंय आतां आमी अपोज करिना हो म्हाका ताका क्वेश्चन थंय आतां आमी अपोज करिना सो ताणें हेजेर आन्सर दिवचें तुका दिसता पळय तुमी म्हणलें आन्सर दिवचें म्हणून ते आन्सर पत्रकारांक तो आन्सर दिना आनी तुमकां आनी आन्सर दितलो दिसता तुमकां आतां तो सांगता न्हू एवरी टायम तो सगळ्या बायटीक तेच सांगता